काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायत दापट वार्ड नंबर 3 हो बस स्टॉप आनीक सायडीच्यान हायवे आशिल्ल्या कारणान हांगा खुबशे लोक बस स्टॉपाचेर रावतात आनी जेन्ना चुकून पावस बी आयलो जाल्यार ह्या बस स्टॉपार येवपा खातीर ही वाट आनी ह्या वाटेची परिस्थिती तुमी पळोवपाक शकतात. सगळो चिकचीक जाला, दलदल जाला आनी हातूंतल्यान जर गेलो जाल्यार ह्या दलदलान कोणी फसून हांगा पडून मृत्युमुखी पडपाक शकता. आतां हो बस स्टॉप आसा तो दिसपाक सुंदर दिसता. एक शिमीट कंपनीन एड बी केल्या आनी चकचकी केल्ल्या कारणान भायल्यान बरो दिसता. पूण हाका एक सायडीच्यान पत्री, दोनी सायडीच्यान पत्री आशिल्ली पूण एक सायडीची पत्री सुटून पडल्यात आनीक ताका लागून हे सगळे भिजता. तुम्ही पळोवपाक शकता कशी लाकूड ओपन पडलां हे पळोवपाक शकता तुमी. आनी ही जी लाकडाच्यो पाटी घाल्ली, ही लाकडाची पाटी फुल्ल भिजल्या. खरें म्हणटा जाल्यार हो बस स्टँड बांदल्यार जवळ जवळ 40 ते 45 वर्सां जालीं आनी हो बस स्टॉप पयलीं सुंदर आनी निवळ उरतालो. पूण आमच्या ऑथॉरिटीन हांगा व्हडलेशें लक्ष केल्लें नासल्या कारणान हांगा वचपाची परिस्थिती ना आनीक हांगा एक सायडीच्यान पत्री नासल्या कारणान हें सगळें पळय उदक बिदक भरून सगळो चिकचीक जाल्लो आसा आनी हो बसपाच्या लायकीचो ना. सामकी परिस्थिती बिकट आसा आनी चुकून कोणी आयलो जाल्यार गोरवांनी शेण बीण करून दवरिल्लें आसा, कोणी सिगरेटी पाकीट उडयल्लें आसा आनीक निवळ नासल्या कारणान हांगा जर बसत जाल्यार आपणे खंयचे कपडे घाल्यात हे सुद्दां त्या मनशाक कळचें ना. इतलो चिकोल हांगा आसा. खरें म्हणटा जाल्यार हातूंत कन्सर्न ऑथॉरिटीन लक्ष घालपाक आशिल्लें पूण आमची ऑथॉरिटी तशी व्हडलें लक्ष घालना. आनी हांगा जर समज कोणी बसलो आनी ही उदकान भिजिल्लें लाकूड किंवा ती पाटी जी आसा ती जर तुटून पडल्यार तकलेर पडत जाल्यार कोणी मरपाक शकता. आतां हे केन्ना मोडून पडटलें काय पळयता काय कितें म्हण खबर ना. पूण जर हे पळय वेळ आसतना जर रिपेर करत जाल्यार कमी खर्चान जाता. तुमी आयज काल पळयतात की सगळे मोड पडटरीक रिपेर करतात आनी ताजी मागीर जें बील आसा तें 50,000 जावपाचें तें 1.5 लाखाचें सुद्दां पावता. कांय कडेन पत्री सुद्दां पोन्नी आनी घालपाचो रिकॉर्ड जो आसा तो जाल्लो आसा. म्हणल्यार घालपाची न्हय उरतात पूण घालतात पोन्नी आनी मागीर ऑथॉरिटी व्हडलें लक्षूय दिना. तेन्ना लोक मागतात की जातले बेगीन हो बस स्टॉप आसा तो रिपेर करचो म्हणून. ह्या बस स्टॉपाक जवळ जवळ 40 ते 45 वर्सां जालीं बरो क्वॉलिटी बांदिल्लो पूण क्वॉलिटी बांदून सुद्दां मेंटेनन्स नाशिल्ल्यान हाजी परिस्थिती बिकट जाल्या. आतां काणकोण मोठ्या प्रमाणान डेवलप करूं सोदतात, फिल्म सिटी हाडूं सोदतात पूण सगळें हाडलें की मागीर ताजी चवकशी जायना. खंय पावलां, कितें जालां आनी कोण कामां लागल्यात काय ना, बंद पडल्या काय चालू आसा हें कांय कळना. आनी हाका लागून आमचें काणकोण खंय तरी फाटीं पडपाक लागलां. कारण रिपेरींग जायना, फक्त नवीन बांदकामां जातात आनी रिपेरींग जाल्यार सुद्दां मोठ्या प्रमाणान बिल्ल जातल्यान ही पयल्यात पयली रिपेर करची. कारण हे भोंड पडची परस आनी कोणाचेर पण कोणी जखमी जावचे परस रिपेर करचें अशें आतां लोक मागतात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकर, काणकोण.